भाजपा एसटी मोर्चान मंगळारा एसटी फुडारी प्रकाश वेळीप हांनी सरकारा आड केल्ल्या आरोपांचो निषेध केला। एसटीचो म्हालगडो फुडारी आनी आदलो आमदार हांचेर आरोप निराधार आनी चुकीचे अशें म्हणत तांणी हल्लो केलो। प्रकाश वेळीप आनी ताच्या उट्टाच्या फुडारपणाचेर बंदी घाल्ल्यान हो प्रस्न वादग्रस्त जालो। विचारात आशिल्ली बंदी दक्षिण गोयच्या जिल्हो रजिस्ट्रार आनी सोसायटी महानिरीक्षकान घाल्ली आनी ताचे कडेन सरकाराचो कांयच संबंध ना अशें भाजपा मोर्चान सांगले। सरकारान तुजेर बंदी घालूं ना, तुजेर जी बंदी घातली आसा तेका संघटना कोर्टान गेल्ली आसा आनी ती कोर्टाची ऑर्डर आसा आमचे कडेन। कोर्टान तेका ऑर्डर दिल्ली आसा की बाबा ह्यो तुजेच ते आमी आमचे म्हणना किंवा भारतीय जनता पार्टीचे किंवा सरकाराचे मनीस वचूं ना, तुजेच वांगडी तुजे वांगडाक जे आशिल्ले तेच लोक कोर्टान गेल्या। कोर्टान तेका ऑर्डर दिल्ली आसा आनी कोर्टाचो निर्णय आसा हितून सरकाराचो खंय येता रोल येता। आमचे जे अध्यक्ष असले फाटले जावं आतांचे अध्यक्ष हेंचेय प्रयत्न आसा की गोंयांत भितर रिजर्वेशन हे ह्या समाजाक मेळोवन दिवपाचे काम आमच्या पक्षाच्या वतीन चालू आसा। पण पक्षाचेर जर उलयतले जाल्यार पक्षाक जर तुमकां रावंक जाय जाल्यार पक्षाचेर अशी टिका करून चलतना प्रभाकरान म्हटला ते भशेन हो ज्या वेळाचेर इलेक्शन येता तेन्ना हो इलेक्शनाक हो पार्टी अगेन्स्ट वयता। आमचेर सुद्दां ह्या भुरग्यांचेर हो अन्याय जाल्लो कडेन आसा। हांव मुद्दम सगळ्यांक सांगपाक सोदतां तशें पळयलें जाल्यार SC/ST कमिशनराक सुद्दां तो चेअरमॅन आसलो, परत एकदां म्हणजे तेका 2 वर्सां वाडोवनूय तेका चेअरमॅनशीप जी आसा ही भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारानूच दिल्ली कडेन आसा। हेंय हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां। ज्या मनशाक एक सगळो गोंयभर लोक समाजाचो एक रेस्पेक्टान पळयताले अशें म्हणजे आयज नाचनाच पण एक स्टेटमेंट करून सरकाराचे बदनाम करपाचो प्रयत्न केले कडेन आसा। तुम्ही जर सरकारान जर कितें कोणाचो जर फोन येयल्लो म्हणा सरकारान जर तो जर इंटरफियर जाल्लो आसता कोर्टाच्या मॅटरान तेन्ना प्रूफ करचे आमी सगळे जाण तूं सांगता त्या देवळान येवपाचे आमची तयारी आसा हे अशेंच आतां सांगलेलें आसा। आनी भारतीय जनता पार्टी फाटल्यान परत एकदां सांगता हांव हे प्रमोद सावंताच्या सरकारा फाटल्यान सगळी जनता आसा। जर तूं खरोच जर एसटीचो लिडर आसा जाल्यार तुवें हें कार्य कित्याक केलें म्हणजे म्हाका गोंयभरच्या लोकांक सांगूंक सोदता हो आपल्या स्वार्थाचो लिडर लोकांनी ताका वळखोवपाक जाय आनी ताका तेजी जागा दाखोवपाक जाय। फोटिंगपणां दाखय नाका, हिंगा प्रेसाक येवन फोटिंगपणां उलय नाका। ते तुका सदांच फोटिंग उलोवपाची सोय, तूं एक असल फोटगिरो। तुवें बेवबाई आमचे एसटी मोर्चाचेर आनी भारतीय जनता पार्टीचेर सीएमाचेर आनी स्पीकराचेर आरोप केल्या। तुवें जायते फावटी कित्याक तुका हक्क ना। फोटिंगपणाचे उलोवपाक जायना आनी कितें म्हणटा खरेंच तें उलोवपाक जाय। मजगती दक्षिण गोंय भाजपाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकार हांनी प्रकाश वेळीप हांचेर टिका केली। प्रकाश वेळीप हांचे आड योग्य कारवाई करपा खातीर तांच्या पक्षविरोधी कारवायांची म्हायती पक्षाध्यक्ष आनी हेर वरिष्ठ फुडाऱ्यांक दितले अशेंय तांणी मुखार सांगले। 8 संघटनाच्या मुळे हो उठा हे फॉर्म जाला म्हणून आनी तो म्हणटा ना आतां तूं तुज्या जो जनरल सेक्रेटरी आसा तेका तुवें काल विकलो हांगा सगळ्यां समक्ष आनी हांव तुमकां जाय जाल्यार तो पुस्तक आसा आमचे कडेन आतां सुद्दां आसा तितून स्पॉन्सर जो आसा तो उठा म्हणून बरयल्ले आसा तेणी पान एक हेचेर बरयला जे बूक जो बरयल्लो आसा तो उठान स्पॉन्सर केला म्हणून काल तो डिनाय केले तेणी। एक प्रोसिजर आसा आमी जेन्ना दिल्लीक जेन्ना आमी आदरणीय अमित शाहजींक मेळ्ळे होम मिनिस्टर तेन्ना आमी सांगलें की आमकां रिजर्वेशन जाय पूण रिजर्वेशन कशें कायद्यान जाय आमकां। हेजे पयलीं 2दा आमकां फटयला ऑर्डिनन्स काडून ते लॅप्सीस जाले आमकां तशें जावपाक नाका। एक सारको प्रोसिजर करून लोकसभेन हाडलें तेजे नंतर राज्यसभेन हाडलें। आमचे सदानंदभाई तनावडे आसा राज्यसभे खासदार हेणी भरपूर प्रयत्न केले आनी सीएमान जे कितें बरें वायट जे आसा ते विचार करपाची ताक आमचे मदीं आसा। जर फुडें जर गरज पडली तिवूय करपाक आमी फुडें सरतले। आयज ताणें जे नेगेटिविटी जी लोकां मदीं पसरून लोकांची दिशाभूल करची न्ही। कित्याक आयज जर खरो पर्रीकर साहेबाच्या अंडर गव्हर्मेंट जाले नंतर जर स्टेटस मेळ्ळे नंतर ज्यो स्किमी किंवा जे कितें कितें दिवपाक जाय ते वेवस्थीतपणे पार्टीन दिल्ली आसा। ताजो पुरेपूर जो फायदो घेवपाक जाय किंवा तळागाळा लोकांक मेळपाक जाय आशिल्लो ते आमी कमी पडले, जे लिडर कमी पडले हें तेंकां मान्य करपाक जाय। खूब दुखाची गरज आसा जेन्ना पदां भोगपा खातीर लिपोवन दाखोवन करपाक आपले कार्य करता अशे व्यक्ती खरेंच पार्टीक गरज ना आनी अशे व्यक्तीक खरेंच आमी निषेध करपाक जाय। जे काल प्रकाश वेळीप यांनी उलयल्ले आसा ते तरी योग्य रितीन उलयलें ना।
जेन्ना आमी एसटी म्हणून जेन्ना केन्ना इलेक्शनाक गेली, हांव 2 फावटी ZP इलेक्शनाक रावले, तेणी आमकां दोनूय पार्टी आमच्या अगेन्स्ट काम केले. तेन्ना ताका खबर नासले आमी एसटी म्हणून. तेन्ना आमचे बरोबर रावपा जाल्ले, पूण तेणी दोनूय टायम तेणी आमचे ऑपोजीट काम, आमच्या अगेन्स्ट काम केले. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगेज, साहिल नाईक, रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.